हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. आयचो रुटीन तुमच्या बरोबर थोडोसोच शेअर करतलो. चड काय कितें आयज दाखोवचें ना, बिकॉज हांवें आयज टायम काडलो कितें तरी तुमकां दाखोवपाक आनी तुमच्या बरोबर जे इतले दीस सांगता ते शेअर करपाक. आतां कितें तें थंबनेला वयल्यान कळ्ळेंच आसतलें तुमकां, बट आयज सारको टायम काडून हो व्लॉग म्हाका करचो पडलो. फुडलो जो वॉयस म्हाजो आसतलो न्हू, तो डायरेक्ट तुमच्या बरोबर आसा. बट मातशें म्हटल्यार हांगा कन्स्ट्रक्शन काम चालू आसल्या कारणान न्हू हाजो ताजो आवाज येत आसता. सो सॉरी फॉर द डिस्टर्बन्स. बट जाता तितलें ट्राय केलो तुमच्या बरोबर जें कितें म्हाजें म्हटल्यार वॉर्डरोब्स आसा ते तुमच्या बरोबर शेअर करपाक. बट ताच्या पयलीं घरांतली जितली बीन कामां आसली न्हू ती वायंड अप करून घेतली. बरी तुळशीची पुजा करून घेतली, देवाची पुजा केली एंड जेवणाचें सायड बाय सायड म्हजें कुकर बीन लावन हांव मिडल मिडल वयतालें आनी सगळें करून घेतालें. बिकॉज घोव सारको टायमार येता जेवणाक बीन, ताका लागून म्हटलें जेवण तर टायमार जायें म्हणून हें सगळें करून सायड बाय सायड तुमकां हें सगळें हांव दाखयतलें कितें कितें हांवें घेतलें वॉर्डरोब्स ते. चला तर विदावट वेस्टींग एनी टायम म्हाका हो व्लॉग स्टार्ट करपाचो आसा आनी आय एम व्हेरी एक्सायटेड टू शो यू ऑल वॉट आय हॅव शॉप टील नाव 2 मंथ्स. सो हाय हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. सकाळची सगळी कामां जाली, हांवें तुमच्या बरोबर शेअर केलें. तुळशी उदक घातलें, तुळशीची पुजा देखून केली, इवन देवपुजा जाली. सकाळी आयज बऱ्या भशेन फ्रेश न्हावलें बिकॉज सकाळचें न्हू बाथरूम क्लिनींग आसलें. सकाळचें पुसलें सगळें जातकूच मागीर फूल घाम सुटलो आनी घाम सुटल्या कारणान न्हू म्हाका फ्रेश जावपाचें अशें दिसतालें म्हणून थंड थंड उदक न्हावलें. गरम उदक न्हावना. घोव बोवाळ घालता, घोव बोवाळ घालीत आसा की आतां न्हू थंड उदक न्हावपाचें स्कीप कर बिकॉज पावस पडटा. देन गरम उदक बॉयल करून दवर. आमी सगळीं आतां स्टार्ट करया गरम उदक पिवपाचें. एक्वागार्डचें चड करून पिवया नाका. म्हटल्यार एक्वागार्डचें फिल्टर जातकून माल्टान दवरून मागीर आमी उदक पिता. बट आतां पावस पडटकूच खबर ना कंडिशन कितें जातली ती. सो घोवान न्हू पयलींच प्रिपॅरेशन करून दवरलें. ताका खबर आसा म्हाजो कंडिशन एंड म्हाजो चेड्याचो कंडिशन कसो आसतलो तो. देन म्हटल्यार डॉक्टराक आनी एक्स्ट्रा फीज चार्जीस नाका म्हणून तो पयलींच हें सगळें प्रिपॅरेशन करून म्हाका. पयरच्या व्लॉगान तुमी पयलेंच आसतलें की हांवें जितली बी शॉपिंग केल्ली आसा हे 2 म्हयन्यान तुमकां हांव दाखयतलें कितें कितें घेतलां हांवें. म्हटल्यार चुडीदार सेट एंड ऑल ऑफिसाक म्हटल्यार कामाक वचपाक. देन तुमच्या बरोबर शेअर करतलें म्हटल्यार एक दीस तर तुमकां खबर आसा म्हाका इंजेक्शन घेवपाचें आसलें, त्या कारणाक लागून हांव गेलें एंड मागीर तुमकां दाखोवंकूच पावोंक ना. दाखयतलें म्हटलें आनी मागीर दी नेक्स्ट डे रुटीन हांवें शेअर केलो. मागीर न्हू मदींच मामागेर वचोन येयलें. सो एक दीस थंय ब्लॉक उरलो म्हाजो म्हणून म्हटलें आयज तुमच्या बरोबर शेअर करया. सो घरांतली सगळीं कामां वायंड अप करून आतां सारकी 1:15 जाला. म्हाज्या फुड्यान आतां पावणटाच आसा. घोव येवपाचो आसतलो. देन जेवणाचें बीन जालें, जस्ट ऑमलेट फ्राय करून जेवपाची आसा आमी. बट ताज्या पयलीं म्हटल्यार आतां पावणटाच आसल्या कारणान आतां म्हटलें हो एक ब्लॉग करूनच सोडया आनी तुमकां शेअर करपाचेंच आसलें, तुमकां दाखोवपाचेंच आसलें कितें कितें घेतलां हांवें तें. म्हटल्यार पप्पान कितें दिलें, देन ऑनलायन शॉपिंग कितें आसली, देन विटू मॉलांतल्यान कितें घेतलां, देन एवरीथींग. सो वन बाय वन आतां तुमकां टायम विदावट वेस्ट करनासतना आतां हांव स्टार्ट करता आनी तुमकां दाखयता. सो बी वीथ मी आनी चलो लेट्स स्टार्ट. सो हो न्हू खंयच्यान बाय केल्लो हांवें फ्रॉम मिशोंतल्यान. चड करून मिशोंतल्यानूच कपडे आतां सद्याक न्हू मिशो इज ऑन टॉप. पयलीं कशें मिंत्राचेर बीन बरे क्वॉलिटीचे येताले, आतां मिशोचेरूय केन्ना केन्ना क्वॉलिटी बरी येयना, बट चड करून आतां मिशो इज ऑन टॉप. आनी ऑनलायन शॉपिंग हे ते एडवर्टायजमेंट तुमी पळयता न्हू ते मिशोचेरूच आसता. सो हो हांवें चडशे जे म्हजे ऑनलायन शॉपिंग आसली न्हू ते सगळे स्लीवलेस आसा. आतां पावसाच्या दिसा कारणाक लागून न्हू म्हटल्यार वत चड नासतलें म्हणून आय हॅव गॉन फॉर स्लीवलेस. एंड इवन माय हजबंड सेज की तुका न्हू मातशें ह्या भाशेन अशें सूट जाता तुज्या बॉडी स्ट्रक्चराक. सो आय जस्ट वेंट फॉर इट. ती लायन सारकी म्हज्या तकलेन टाक जाल्ली आसा. सो नेवर द मायंड कामाक वयता आसतना पळोवया, इफ सपोज आय एम कम्फर्टेबल देन हांव घालतलें. ना जाल्यार आमचे आउटिंग्स म्हटल्यार विकली ना जाल्यार 15-10 दिसांनी खंय ना खंय आसता. सो तेन्ना बीन हांव घालूंक शकता. सो तातूंतलो हो फर्स्ट ओके हांव दाखयता तुमकां. से म्हटल्यार फूल हो असो ह्या भशेन आसा एंड हांगा एम्ब्रॉयडरी आसा. प्लस हांगा न्हू हांगा एम्ब्रॉयडरी आसा. इवन इट हॅज पॉकेट. ओके एंड इट इज नॉट जस्ट कुर्ता बट हाज्या बरोबर न्हू पॅन्टूय आसा, सेट आसा हे. सो ही हाजी पॅन्ट. ओके हाका पॉकेट ना, कुर्ताक पॉकेट आसा. सो आतां चड करून ह्या भाशेनूच आमचे पॅन्ट्स आसता. लूज एंड लेगिन्सचो जमाना गेलो गायज आतां. ओके ह्या भशेन आसा. मागीर हांव फायनल तुमकां दाखयतलें वन बाय वन घालून एक एक घालून दाखयतलें हांव तुमकां. बट सद्याक आतां हांव तुमकां फूल हें दाखयता. हाजो कटूय बरो आसा. देन फाटल्यान न्हू बटन आसा हेका ह्या भशेन इतलो कट आसून सो डॅट डायरेक्टली आमी घालूंक येता. एंड इट इज ऑफ एम सायज. ओके हो जालो ए. हो एक आसा विच इज व्हेरी मच सिंपल आनी फॉर अफोर्डेबल प्रायस. कितें तरी
269 or 270 म्हटल्यार 270 धरा, तितल्यान पडलो, चड नाहलो. आनी ऑफर्स चालू आसली तेन्ना हांवें हें कार्टान एड केल्लें आनी मागीर म्हाका जेन्ना चान्स मेळ्ळो न्हू तेन्ना हांवें हें ऑर्डर केलें. सो ह्या भाशेन आसा ही ताजी पॅन्ट. बट द प्रॉब्लम इज की हाका कुर्ताकूय पॉकेट ना एंड पॅन्टीकूय पॉकेट ना, सो ते एक नेगेटीव पॉयंट आसा. बट लायकवायज मटिरियल इज व्हेरी मच नायस. नाव कमिंग टू द थर्ड वीच इज दी फेवरेट म्हणूंक शकता. म्हटल्यार इतलो, म्हटल्यार जेन्ना हांवें घातलें न्हू म्हटल्यार इतलो म्हाज्या बॉडीक बऱ्या भशेन बसलेलो आसा आनी इतलो लायक जालो म्हाका. आय नो इट इज व्हेरी मच खूब प्रिंटेड आसा, बट घालतकूच न्हू इतलो फॅन्सी दिसता. ज्या भशेन हांवें फर्स्ट वन दाखयलो न्हू, हेंचे टॅग्सूय काडूंक ना हांवें, ज्या भशेन हांवें फर्स्ट वन दाखयलो ऑरेंज वन, त्याच भशेन हाजे कट बीन सेम तशें आसा, स्लीवलेस आसा, बॅक नॅक अशें ओपन आसा. देन हांगा बटन आसा हाका एंड इट इज ऑफ स्मॉल सायज. आनी हे पळय तुमी पळोवंक शकता ही हाजी पॅन्ट. हाका पॉकेट ना बट येस कुर्ताक पॉकेट आसा. ओके, खूब सिंपल एंड ऑफिसान म्हटल्यार कामाक वयता आसतना घालूंक खूब बेस्ट आसा हो. हेजी लायक कॉलर टायप आसा आनी बऱ्या भशेन नॅक बीन नॅकाचेर बसता, नॅका फुड्यान हांगा बऱ्या भशेन बसता आनी सारको ट्रेंडी लूक दिता. म्हटल्यार इतलो म्हाका हो लायक जालो. इवन आय लायक द सिंपल प्रिंटींग ऑन इट. इतलें म्हटल्यार सिंपल प्रिंटींग आसा हाजेर. आय लायक इट. म्हटल्यार न्हू चड करून ओन्ली 1 or 2 कलर्स जेन्ना बीन आसता तेन्ना म्हाका न्हू बट म्हाज्या घोवाक लायक जाता ह्या भशेन सिंपल आसतकूच. होय स्लीवलेस आसा, मिनी ब्लॉगान हांवें घातलेलो तो. हाजे हांवें टॅग काडूंक ना, सो होय स्लीवलेस आसा. एंड हातून लूक जो येता न्हू गायज, इट इज व्हेरी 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 मच नायस. म्हटल्यार इतलें ऑथेंटीक दिसता सारकें. शॉर्ट आसा हो आनी हाज्या बरोबर सकयल पॅन्ट आसा. ओके, ही पॅन्ट वीच हॅव पॉकेट्स ऑन इट एंड इट इज व्हेरी मच कम्फर्टेबल. मटिरियल तर इतलो बरो आसा. म्हटल्यार धुतकूच न्हू वॉश करूंक ना हांवें, बट म्हाका अशें दिसता जेन्ना बीन हांव वॉश करतलें न्हू मटिरियल ते हेवी लागता न्हू, त्या भशेन हो मटिरियल आसा प्युअर कॉटनान. हो मातसो प्रिंटेड, भरपूर प्रिंटेड आसा, मातसो वेगळो दिसलो म्हाका. एंड इट इज ऑल्सो रिजनेबल, लायक 650 आसलो एंड पयलींचो 450 आसलो. ओके, सो येस इतलो बरो म्हटल्यार बसतकूच न्हू एकदम बॉसी टायप लूक दिता त्या भशेन. 3/4 स्लीव्स आसा हेजे आनी हाज्याय बर न्हू पॅन्ट आसा. सो दीस इज द पॅन्ट ऑफ इट. सेम आसा, कलर सेम, प्रिंट सेम, एवरीथींग सेम, बट इट इज व्हेरी मच कम्फर्टेबल. घालून दाखयतलें जावन तुमकां. उठाव कलर सारके जे शॉपार घेतला हांवें. इट इज नथींग रिलेटेड टू एनी कायंड ऑफ अ मॉल. इट वॉज लायक स्मॉल शॉप आसा आमच्या आईगेल्या घरा थंय बाजारान. एंड बेस्ट म्हटल्यार इतलें कलेक्शन आसलें ताज्या फुड्यान. म्हटल्यार हें घेवं की तें घेवं अशें जातालें. म्हटल्यार चड हांव आनी पळोवपाक वचोंक ना, सो दॅट कन्फ्युजन आनी वाडपाक नाका म्हणून म्हटलें हेंच घेवया. सो हो एक कलर आसा. हेजी प्रिंट जी आसा न्हू म्हटल्यार तेजेर वर्क जें केलें तें म्हाका खूब लायक जालें एंड आय जस्ट लव दी कलर. इवन स्लीव्साचेरूय हेजी प्रिंट आसा, तुमी पळोवंक शकता. फायन एम्ब्रॉयडरी आसा हेजेर. ओके, एंड इवन हांगा सकयलूय बॉर्डरीचेरूय आसा. सो चुडीदार म्हणटकूच पॅन्ट ही येतलीच. पॅन्ट आसा, पॅन्ट काय तुमकां दाखयना हांव, बट ही ताजी दुपट्टा. ओके, आनी सिरियसली सांगू तुमकां म्हाका हो इतलो लायक जालो. आतां सद्याकाच न्हू आमचें एक फंक्शन आसलें, मामा गेले, बड्डे आसलो एक, सो तेन्नाच हांवें हो न्हू चुडीदार घातलो आनी खूब जाणांनी म्हाका विचारलें डॅट वेर यू हॅव टेकन. सो हांवें न्हू प्रावडली सांगलें की म्हाका म्हाज्या पप्पान दिल्लो आसा एंड आय जस्ट लव दी दुपट्टा बिकॉज हे भशेची दुपट्टा न्हू म्हाज्या फुड्यान नासली. हांगा फूल म्हटल्यार वर्क आसा दुपट्टाचेर, बारीक वर्क केल्लें आसा हांगा. एंड सी दीस बॉर्डर आनी जे चुडीदाराचेर वर्क आसलें न्हू त्या भशेनूच आसा. लास्ट एंड द लीस्ट म्हटल्यार फेवरेट ग्रीन कलर. आनी लायक आमी जी मॅरीड आसा न्हू तांकां इतलो ग्रीन कलर सूट जाता. लायक आमची ग्रीन कलरची कांकणां, देन गळ्यान मंगळसूत्र एंड एवरीथींग जे पांयान बीन आमी वेड घालता. आनी हो जेन्ना कलर लायक वायल्ड आसूं नाजाल्यार साडी आसूं, ग्रीन कलर एक सवाशिण्याचोच मान आसता अशें आमकां खबर आसा न्हू. सो ग्रीन कलर एक घेतलो. म्हटल्यार पप्पान माहेरच्यान दितकूच म्हणटकूच म्हाजो ही सिलेक्शन आसता ती ग्रीन कलर हांव चूज करतातूच. सो तातूंतलो हो एक. एंड आय जस्ट लव दी एम्ब्रॉयडरी. सी हाजो दुपट्टा तुमी पळयल्यार न्हू इतलो तुमकां लायक जातलो. हेजेरूय वर्क सॉलीड आसा आनी हाजे एक ताका फिटींग बीन करपाची कांयच गरज ना. डायरेक्ट घातलो एंड सारको बॉडीचेर बसता.
प्लस पॉयंट हेजो हे आसा की भितरल्यान न्हू ताका लायनींग आसा, ओके, कॉटनान लायनींग आसा, सो दॅट हे जे वर्क केल्लें आसा न्हू ते आंगाक आमच्या तोपना बीन. अशें म्हटल्यार थोडे थोडे आसता न्हू लायक जे बीन वर्क आसता ते फूल तोपलेल्या भशेन जाता आनी तो चुडीदार केन्नाय एक फाटी काडटा असो जाता. अशें हेजें कांयच ना हांवें घालून पळयलां एंड इट इज व्हेरी मच. आनी म्हाका हेजो न्हू रेयॉन जो मटिरियल आसा न्हू तो खूब लायक जालो. हेजी दुपट्टा तुमी पळयतली न्हू इतली बेस्ट आसा. अशी दुपट्टा हांवें म्हाका दिसता म्हटल्यार जितले बीन हांवें जें कितें मटिरियल म्हटल्यार कपडे जे हांवें घातलेले आसा न्हू तातूंत म्हाका दुपट्टा असल्या भशेची केन्नाच मेळोंक ना. फर्स्ट टायम मेळ्ळी आनी तुमकां दाखयता हांव. म्हटल्यार ही न्हू वन सायडेड आमी ह्या भशेन अशी सोडूं येता आमकां. आनी हेजी जी धार आसा पळय काठ म्हटल्यार साडयांक बीन आसता, साडी बीन घालता आसतना काठ आसता न्हू सेम त्या भशेन आसा विथ प्रिंटेड. हे पळय फुलां म्हाजे जो व्हायट कलर आसा तेज्यार सारकें दिसून येता. इतली म्हाका लायक जाली ही. आय जस्ट लविंग इट. आनी एक प्लस पॉयंट आसा, हाका बिडींग करपाची गरज ना. पयलीं जेन्ना बीन आमी चुडीदार बीन घेताली न्हू तेन्ना आमी बिडींग एंड ऑल करताली न्हू. सो आतां कांयच तशें करपाची गरज ना. तेंच्यांनी पयलींच सांगलें म्हाका की हातून न्हू तुका एक्स्ट्रा कांयच फिटिंगेक पयसो घालपाची गरज ना, बिडिंगेक ना, कितूनच ना. सो आय एम जस्ट लविंग इट. म्हटल्यार आतां सुद्दां देखून न्हू दुपट्टा घेतकूच कितलो बरो लूक येता तो पळयात तुमी. सो वन बाय वन आतां तुमकां घालून दाखयता. आय जस्ट कांट वेट. ओके, आनी कमेंट करा खंयचो तुमकां लायक जालो तो. तर गायज लेट्स स्टार्ट वन बाय वन. तुमकां हांवें जितले बीन म्हाजी शॉपिंग केल्लें आसा तें घालून दाखयता. हो जो कुर्ता आसा न्हू म्हटल्यार सेट म्हणूंक शकता. कुर्ता सेट हो परफेक्टली म्हज्या बॉडीचेर बसलेलो आसा आनी म्हाका कलरूय लायक जालो. कमींग टू द नेक्स्ट इज रेड एंड व्हायट लिव्स. हो बीन म्हाका कलर म्हटल्यार रेडान म्हाज्या फुड्यान इतलेशे ड्रेसीस ना म्हाज्या फुड्यान, कसलोय जावं कुर्ता जावं चुडीदार जावं, म्हणून म्हटल्यार हे घेवया. आनी इतलो सिंपल आसा म्हटल्यार अशें घातलेल्या भशेन दिसत ना आनी खूब कम्फर्टेबल आसा. हेजो नॅक बीन म्हाका खूब लायक जालो. कमींग टू दी थर्ड वन इज हो मातसो बोल्ड आसा एंड आय एम थिंकींग की कामार वयता आसतना म्हटल्यार स्कुलाक वयता आसतना घालूंक जायना बिकॉज इट इज सारको म्हटल्यार ओपन बोल्ड टायप दिसता. सो आय वील वेअर वेन एवर वी जस्ट गो फॉर आउटींग बिकॉज आय हॅव दी नॉलेज की खंय कशें कितें ड्रेसींग सेन्स करपाचें. बट येस आय जस्ट लायक इट. हाजो जो नॅक पॅटर्न जो बरे भशेन बसलो न्हू अरावंड माय नॅक तो म्हाका खूब लायक जालो. इवन दी स्लीव्स ऑल्सो. देन कमींग टू द नेक्स्ट इज हो जो व्हायट कलर आसा न्हू तो खूब सिंपल आसा. खूब म्हटल्यार खूब सिंपल. तशी तेजी रेटूय सारकी लो आसली ताका लागून तो तसो येयलो. आय एम थिंकींग जेन्ना बीन हांव मार्केटिंगान वयतलें लागींच्या लागीं कितेंय हाडपाक अशें, सो नायटी बीन घालून वचना न्हू, सो हेच घालपाचें आनी वचपाचें. कमींग टू दी नेक्स्ट इज विटू मॉलाच्यान जे हांवें कॉर्ड सेट घेतलो तातूंतलो हो म्हाजो फेवरेट आसा. 2 घेतलेले आसा तातूंतलो हो फेवरेट आसा एंड वीच इज व्हेरी मच कम्फर्टेबल. स्लीवलेस आसल्या कारणान म्हाज्या न्हू फेवरेटिजमान आसा तो. आनी म्हाका पॅन्टूय लायक जाली वीच हॅव पॉकेट्स सायडीन म्हटल्यार कितें मोबायल बीन आमी घालूंक शकता भितर. देन घोवाचो फेवरेट म्हटल्यार हो चड प्रिंटेड आसा आनी सारकी फुलां बीन आसा तेजेर, पाकळ्यो खूबसो दिसता. बट येस इट गिव्स अ बॉसी लूक एंड वीच इज व्हेरी मच कम्फर्टेबल. जेन्ना बीन हांव स्कुलाक वयता आसतना नाजाल्यार आनी खंय लायक 4 जाणां भितर अशें घालूंक शकता कम्फर्टेबली. स्लीवलेस म्हटल्यार मातशें ऑकवर्ड दिसता. बट येस 3/4 दॅट आर व्हेरी मच कम्फर्टेबल. सो हेंकां न्हू बरे भशेन वॉश करून मागीर म्हाका जाय जाल्यार फिटींग दिवंक जाय ऑर एल्स दे आर व्हेरी मच परफेक्ट. अशें ओरिजिनल हातून येयले 2 चुडीदार दाखोवूंक ना बिकॉज खबर ना ते घाल काड करून न्हू म्हाका टायर्डनस फील कशी जावपाक लागली. सो आय वील श्युअरली म्हटल्यार एक तर फोटो ना जाल्यार केन्ना बीन हांव घालता न्हू तेन्ना तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. व्हिडिओ दाखयलोच हांवें तुमकां की कशें म्हाजे चुडीदार आसा ते आनी जेन्ना बीन घालतलें तुमच्या बरोबर शेअर करतलें हांव, डॅट इज फॉर श्युअर. बट आतां जायना बिकॉज आतां 1:45 जाली. हाफ एन आवर लागलें म्हाका हें सगळें दाखोवपाक तुमकां. बट आतां सॉलीड भूक लागली. सो घोव येवच्या पयलीं न्हू हांव जेवन घेता. ताका एखादी टायम बीन लागतलो बिकॉज आयचो व्हिडिओ सपोज तुमकां लायक जालो देन लायक कमेंट सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.